आमचे सगळे ट्रेडिशनल नुस्त्याकार भाव एक जाले. तो एक आमचे फिशरमॅन भाव सांगताय, हांव कांय ते कळना. तो पणजेचो ते हॉटेलकार म्हणटाय तेका. हांव नको तो ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी धाकटे ना ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे आमचे तो कित्याक कोंत्र उलयता तो आम नकोय. फाटीं सिजन स्टार्ट जाता थिंगा आहा तेणें ड्रोन सोडो. आत दुखू हे आमगेले गांवटे बुटकारांनी रियल बुटकारांनी अशें करून ड्रोन सोड केन्ना आमगे पिक्चर दुसऱ्यांक दाखयलें ना. आम 2 मोटोर घाताय 2 दुखू मोटोर घाताय ते राफ्सिया सेफ्टी घाताय. 9.9 मोटोर म्हळ्यार सायकल दुखू बेगीन धांवतली पूण तो मोटोर धांवपाना. आनी तो आम स्टँड बाय दोताय. तितू एक 20-15 भुरगे आसताय. तांकां मोना जावपा आनी प्रॉब्लेम जायना जाच्या तें ड्रोन सोडो. आनी ते पाती खाली 1 टन तो 3 टन नुस्त्या जाता आमगे पातयांनी. तेंगे बोटी 10 टन ते 40 टन तेंगेले हितून नुस्त्या वयता. आज आमगेली शर्मिला मॅडम आमी हितू आमगे जायते दुयेंत आनी सिनियर सिटीजन ते 60 वर्सांचे पोटा भुकेन तेमी धांक गेलो ते आमी 4 कितल्या येयले बाबा घरा 4:30 जेय नासतना उदो पिनासतना त्यो टोटल 15 बोट दोन आम तुमच्या हातीन दिली. आनी शर्मिला मॅडम तुवें तेचे फाल्स तें खायद्या पडटो स्टेटमेंट दिलो काली 85 किलो टन म्हूण. हांव जाता आसतना हारयांक गेलो चेळो धोयऱ्या पेंडे मातयेन जालो भुरगो. आमकां रापणी नुस्त्या कितू आहा तें चोनू कोटा. एक बोटी 10 ते 15 टन बाणाले कोलवा वारका आनी कांसाल तेमीन ताल मालोली चोयले. आनी तूं लोकां हॅपी करपा तुवें 85 किल मुळे आनी आमची काळजां दुखयलीं आनी तांकां तुवें ओळबोटकारां सपोर्ट दिलो. आमी आतां हे हेजेर दुखल्याय कित्याक आमी जे नासो वचोन तुमको बोट दोन हाडल्यो. तुमी आमगे भुरगे फिशरी डिपार्टमेंटाक व्होन तांकां उपाश मारले. तुमगे मॅन पावर ना आम तुमचे बरे धाडले. ते जेवपा 500 जाले ते उदका 500 जाले आनी आमले फ्रेंडांनी तांकां आण बाणाले सोडले. हें कोनाकाय आमी मनीसूच. नंबर 2 तो हॉटेलवाल्या सांगोत हांव बाबा आमगे मरे हे पुर्वजांगे बोटकार नाय तेंची आम दुस्मान न्ही. आमकां भायल्यो बोट्यो आमगे दोयऱ्या येवन नुस्त्या चोवन व्हरपा नाका हितू बोगलेर. नंबर 2 तूं सांगता ही ताली ही ती फिश मेल करपा आनी आयले रे बाबा आयले हांव तुमको पाते आहा मरे. तुवें सांगिलां फिश मेल करपा ती ताली आनी ती साऱ्या घालपा ताल म्हूण हें फॉल्स हुंचडी डिपार्टमेंटान तुका सांगिलां. आज आमगेलो गोंयचो नुस्त्या खावपा लोक 500 जाता आनी ही ताल मुट्टी भलायकी आनी घोटसाय बरी केन्ना हारयां कोळे जाटे बायलांको आनी गोवांको हिंचारी. आनी तूं ही ताल व्हरून सारें मारून दिता कर्नाटका गव्हर्मेंटा तेंगे हारयांको. दीस इज व्हेरी फॉल्ट. आनी दुसरें मुटाय तें हितू तूं मुटा ही ताल मुट्टी वयर जाता म्हूण. ताल मुट्टी केन्ना वयर जायना. ते मोटे ताल मालती केन्ना वयर भोंव येता आमगे बोटकारां आनी रांपुणकारां मारपा आनी ती भायले मनीसेन माताय आनी तूं तांकां सपोर्ट कोता. आम तेंगे गांव वयताय तेंगे बोटी वयताय म्हूण. आज आख्खो गोंयच लोक झुजोता. दिल्ली वालो आनी गुजराती वालो आनी बॉम्बे वालो येवन आमगे गांवची जमीन घेताय म्हूण. आज तूं ते घांट्यांकूय आण आमगे बोटींक घालप. दीस इज व्हेरी रॉंग. कोण पुर्वजांको बोटकारांको विचारी हाडू ते नासतो स्टेटमेंट कोण आमकां आनी आमगे बोटकारां केस्तांवां गायनाका. इतलें सांगोन देव बरें करूं म्हणटा. सारकें मरे खुद बोटकार 1 बोटी आहा 2 बोटी आहाय तेमी आम फोन कोन्न शाबाश की तुमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हूण म्हाका जाला कितले जाणांन फोन केला तांकां दोल म्हूण तांकां आमगे गांवां इच्छा दिना काय म्हूण आम फोन केलो तेमी. आतां ते चड एक 10-20 बोटी आहाय ते चाळोन पळय. हें सांगपाक एक व्हिडिओ चोयलो जो हर्षद दौड मोठो काल उलयतालो आनी तो जायते उलयला
हांव कितें म्हणटा आतां ऑलरेडी आमगेलो गोंयची सरकारान आनी गोंयकारांनी जायत जाणांनी आख्खे जमीन काबार केल्यो गोंयच्यो. आतां उरले त्या भायली घाटी येवन याचो दर्योय काबार कोत्ताय आनी ह्यो बोटी धरल्याय त्या गोंयकारांक कांय न्हू, ह्यो घाटयां बोट्यो आनी घाटयां हो डिफेन्स कोत्ता. हांव कितें म्हणटा तुका कित्याक दुखल्यो त्यो बोटी धरल्याय म्हणून आनी कोण सांगला साडदीन मारपा जाता म्हणून. साडदीन म्हणल्यार नुस्त्या न्हू आमगे गोंयकार ताल्ली म्हणटा हाय नाही. कोण सांगला त्या फिश मिलाचें म्हणून तिजे बरयलो आहा फिश मिला ताल्ली म्हणून. तूं सांगो सोदते भाशेन जालें मरे. आतां आमगेले लँड सेटलमेंट आहा ते गोंयकारां धरपाचें आनी कितें म्हणटा ते आमचे ऑचर्ड लँड आहा ते भायली मनशान घेवन व्हरो जाता. ते एक एग्जाम्पल जालो. दुसरें म्हणटा अरे तूं जरी तर म्हणटा भायल्यान ताल्ली व्हरो जाता जाल्यार बॉर्डर बी कित्याक दवरल्याय रे. तुमी हें धराय मरे ते ओल्ड मॉग आनी ती हे न्हय बारीक बारीक सोरे दियाय मरे तांकां आनी जेमिसन म्हणटाय ते दवराय हिंगा. आं तुगे म्हणणी ते भाशेन जालें ना. म्हणचे बरें नुस्तें आसत जाल्यार तुम तेका धराय आनी ताल्ली आसत जाल्यार सोडाय. मागीर ते बॉर्डरूय ओपन कराय न्हू. आं हे कितें जाण जालो हे सारकी नेणारा भाशेन उलयलो मरे तो. अरे तूं गोंयकार आनी गोंयकारा पासत झगडोय रे. तुमगे काम आम केला. तुम म्हणटा वर्सा बाराय म्हण ते बोटकार म्हणटा आमकां नुस्तें ना देवान तुमगे थंय गोंय दिलें मरे नुस्त्या. आं तुम भायल्याच डिफेन्स करता तुमी आनी माराय मरे आम कितें जालोले म्हळ्यार माराय म्हणचे तेका एक हे आसता लिमिटेशन आसता. उमक्या आयल्या येवपा जायना आनी हो रूल आमगेलो बाब स्वर्गेस मातानी सालदाना आसतना तेणी हे केलोलो कोटा झगडोन हो 5 किलोमिटर हे दवरलो. तरी पसून हे भोगल्या आयल्या 100 मिटराचे येवन भायली बोट मारताय आनी कितू रे लोड 20-30 टन हितू लोड आनी अकस्मात आमी हितू जिवा रिस्कान सगळे नुस्तेकार गेले आनी तेंक धरले बोट्यो आनी धाडल्यो सगळे आमगेले फिशरी डिपार्टमेंटा धाडल्यो. आनी दुसरे दिसा न्यूजाचे कोण येता 4 बोटी नाच जाल म्हण कितको ना जावं आतां. एक पाडी हाल म्हणटलो होतो कोण तो 2 हाडटो आमगेलो तो कोण तो काट्टर म्हणटो ताका 2 हाडलो आनी तो हाल नाच जालो तशें म्हणूंक शकता. अरे गव्हर्मेंट मेशिनरी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आहा. फिशरी डिपार्टमेंट इज अ पार्ट ऑफ गव्हर्मेंट आनी जेन्ना गव्हर्मेंटा लागीं आमी दिताय आनी 4 बोट नाच जाले होकाण जालें मरे. आं आनी तो दुसरे उतर म्हणटा पेलेचे उलयता. अरे पेले इज अ ब्रँड मरे. आम सगळ्यांक तो ट्युरिजम प्रमोट करता. आम सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅन एकूच बट देवान ताका टॅलंट दिलो आपणागेले जे ट्युरिजम आहा ते प्रमोट कर म्हूण. तेच फुडें दिल्ली येता हुंय कर्नाटका ट्युरिस्ट दॅट इज तो ते एक ट्युरिजम इज डिफरंट आनी फिशींग डिपार्टमेंट इज डिफरंट. तेका फिशींग बोट्योय आहाय तेका वॉटर स्पोर्ट्सूय आहा. हांव हरशेच दोन म्हणटा तेका चॅलेंज करता तुका आनी पेलीकू एक व्हड्याचे सोडया एक सेपरेट व्हड दिया आनी सोडया चोया तुका पेली तूं नुस्त्या मारता जाल्यार हांव तुका चॅलेंज मारता. तूं नुस्त्याकार देखून तूं हॉटेलकार आनी तूं इतले हे भाशेन आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे उलोवपा पावलो. अरे आमचे दीस असो येयलो हाय आमगेले शेतकार फार्मर्स हे कोत्ताले गोड घेवन मोर नालो सुसायडू. आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅनागे असो दीस येयलो हाय गोड घेवन मोरपाचे कित्याक आमकां नुस्त्या ना. कित्याक तुमी पयले LED लायट घालून तुमी काबार केला आनी उरले त्याचे भायली घाटयाकूय तुमी चान्स दिताय. हे तुमगेले गोंयकार म्हणू. अरे ते घाटयाचेर आमी दवरल्याय म्हूण तुगे रोगोत कित्याक शिजले. आं आनी तूं पेलीचे उलयचे ना. पेली इज अ ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते नुस्तें आमी नुस्तें मारयता पेली कितले पाट मेळटा मरे आमकां. तूं तेका म्हणटा तो आपूण खबर ना म्हणून खबर काड न्हू बेश्टे आरेवायलो खबर उलय नाका. आनी तो पयलीं सद्याकू गव्हर्मेंटाक वयचारू त्यो बोट 4 सोडले त्यो हूंय गेल्यो. हो प्रश्न तुगे जावपा जाल्लो कित्याक तूं तुजे हाडले जाय जाण बोटकार वयाय तूं तेकाय होंडाक घालता. कित्याक तूं यू आर पॉलिटिकली कनेक्टेड तुका जाय ती कोटयान पयशे आय तुका बारीक समाजा पडलो ना. कित्याक तुमकां गव्हर्मेंटान ते भाशेन दिलो आहा सारकी लग्जरी लायफ दिलो आहा. आमकां बारीक मनशाक काबार कोण ना काय इतल्या म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा. मुगे बोट्यो स्पीड बोट्यो घेवन आमी ह्यो बोट्यो आमी दवरल्यो आनी फिशरी हातीन केल्यो. ह्यो बोट्यो वचपा कारण कितें पयलीं आमी तुमकोडे VRCची कॉपी दिलो आहा. एक बोटीचे 20-20 लाखांचे नुस्तें आहलोलें मायज त्यो बोट्यो तुम वचा दिल्याय म्हाका दिसोता वचपाक दिल्याय म्हूण. कित्याक ऑक्शन 20 लाखां जालें जाल्यार तांकां टिबल हें जाता टिबल फायन पडटा. सांग तूं उलय हय टिबल फायन आहा ताका म्हणटा हे चड पयशे भरूंक पडले म्हूण ह्यो 4 बोट्यो सारक्यो लोड आसल्यो त्यो बोट्यो गेले जाल्यार तुमकोडे VRC आहाय हेजी एक्शन घेयाय आमकां दाखोवयाय तुमी कितें केलें तें. तुमकां एक इक्विपमेंट ना तेन्ना वचोन 2 हाडपा आमी 2 हाडलो चोरा तुमी सोडाय पूण तेंगे कितें कायद्यान आहा तें कोरयाय ना.
रात्यां भितर गेल्यो हें कितें तुमगे डिपार्टमेंटा कडेन फकत आमगे गोंयांक कितें जाता तितलें चोवपा जाता गोंयची पातयो बेगीन गेल्या ताका धरपा येताय तेन्ना कायदो आतां कायदो ना फिक्सिंग केलें फिशरीसानू म्हाका दिसता कितें तरी हितून जालां लोड आसलेल्यो बोटी कशी गेल्यो कोण आहा इंचार्ज ते फिशरी हिंगा आतां शर्मिला आहा हय शर्मिला फिशरी डायरेक्टर हेणे शर्मिला मोंतेरो हेणे आमकां आन्सर दिवचो हे बोटी तुवें कित फायन गायला आनी ह्यो बोट्यो कित कोन्न केल्याय तें तुवें आमकां सांगोचें कित्याक आमी रिस्क घेवन गेले ते 40-50 जाणां एक बोटीचे मनीस आसताय आनी आमी गेले थोडे जण आं ते म्हाका मालो जाल्यार इतले त्रास काडून आमी तुका फिशरी आमी सपोर्ट केला आनी तुमी बोट्यो सोडून दिताय खबर ना गेल्यो म्हळ्यार हें कितें ओट कितें आमी नेक्स्ट टायम हें वॉर्निंग न्हू हें आमी कितें कोतो तें सांगताय दुसऱ्या पाटी ह्यो बोट्यो थोडी मेळत आनी थिंगाच आमी कितें कोताय तें चोयाय कोणी लाशीत सांगो जायना कित्याक अरे दोन हाडलेल्यो बोट्यो गेल्यो म्हळ्यार कितें आमी प्रूफ दाखयताय कितू भोगले आहाय त्यो आनी कितें करूं जाय तें आमी हेजे मुखार कोतले कित्याक तुमकां दिनूय फायदो ना तुमी फकत गोंयकारांकूच त्रास कोताय भायल बोटी हर्शत मुट्टो 100 आहा म्हणटा जाल्यार हितू भायल बोट येताय तुमी कित्याक घेयनाय हां ही वेळ तो आपल्याच्या तोंडान सांगता धाकटी आहा हे 105 किलोमिटर आहा म्हणटा जाल्यार तेकाय तकली ना रे हर्षद तुकाय तकली ना ही तर इतल्या लोकां पावना जाल्यार भायल बोट्यान कितें येवपा दिताय रे तकली उजा कर रे मातशें पूण हां डोमिंगोस रॉड्रिगीस हांव सारको हिंगाकूच ट्रेडिशनल फिशरमॅन हांव प्रेस घेता दोन कारण आहाय एक शर्मिला आनी एक हर्षद दोंड म्हणटाय तेका हर्षद दोंड हो कितें उलयलो तेका लागून पयले आसा ते तो कितें म्हणटा ही बीच धाकटी आहा 105 किलोमिटर आनी ती पावना हांव कितें म्हणा हेज आन्सर तुका जर तर ही बीच तर पावना जाल्यार हितू बोट्यो आनी येताय तें कित्याक तुमी दांडायनाय आमी दांडायल्या तूं म्हणटा तुमी तांकां दांडायल्या दवरले जाल्यार ते आमकां धरताय अरे तूं तेंगे घरां चोरून गेले जाल्यार ते तुगे प्रॉब्लेम आमगे प्रॉब्लेम न्हू तें तूं म्हणटा आनी म्हणटा तूं दुसरें तेमी बांगडे मारनाय ताल्ले मारल्याय म्हणटा अरे बाबा तुका आमी ह्यो बोटी दवरल्याय त्यो ताल्ले मारल्याय म्हूण दवरनाय ह्यो बोटी आमी फकत दवरल्याय त्यो सारक्यो भोगले येयल्याय म्हूण दवरल्याय तूं कोण सांगितलें आमी ताल मारल्याय म्हूण दवरल्याय म्हणून ताल मारल्याय तेमी आमगे भोगले सारके दर्या भोगले मारल्याय म्हणून आमी दवरल्याय नॉक जाल्यार बरो आयक फोंड्यार राव तुका सांगता हांव हर्शेताक तूं कितेंय उलयता तूं फिशरमॅन रे उलो बागू कितें जाण रे तूं तुवें केन्ना दांड्यार आपण मोठी ओडिल्या रे आं कितें उलयता तेमी बांगडे मारनाय ताल्ले मारले म्हणटा कितें तूं आमी सांगिल्लें तुका उमकें नुस्तें मारलें म्हणून तुमगे हेजे व्यासी बरयलो आहा उमकें नुस्तें मारपा म्हणून आं कितें तकली नासल्या भशेन उलयनाक रे तूं हॉटेलकार तूं आतां आमगे फिशरमॅनांगे धंदो चोयन तूं आतां येयला आं कितें उलयता तोंड आहा म्हणून पयशे आहाय म्हणून तुवें केन्ना दर्या पांय गायला रे तूं केन्ना बोटीचेर गेला दुसऱ्या म्हणटा तूं काणकोणकार ही कार वयताय तेंको न्हू आहा तें तुवें चोयल्याय कोणागे आयकोन उलयता तूं येयला बोटीचेर केन्ना गेला तुका पावसा आपयलो मरे हांवें यो म्हूण दोगांय हांव तुगे बोटीचेर येता उडमान दाखय म्हूण तूं फिशरमॅन जाल्यार कित्याक पावसा आमी 2 दीस आमी गेल्ले त्या दोना तूं कोलो आयलो मरे शिडेबाग हांव तशें हाडो तुका हिंग पाती हें माताय म्हूण सगळे आख्खे गोंय पात चलताले ते दोन थोडे दीस 1-2 दीस म्हणटा तुमकां जाय ते कायदो आनी आमकां जाय ते कायदो ना चालू आहा आनी LED बरें व्हडले नुस्त्याक आतां ह्यो सगल्यो बोट्यो तोडयोपाचें कारण म्हळ्यार आतां थिंग काबार जाला LED लायट घालून सगळें हाली जालां थिंगा तेका लागून हे आतां बारके ताल्ली आमी माताय ती मारपा येयल्याय नाजाल्यार तुमकां हांवें दाखयलें तेजे LED लायटी सगळें आहा सिस्टम आहा तेजेर दुसऱ्या म्हणल्यार हेचो हरीश हर्षद दोंड म्हणाय ताका 20-30 बोटी आहाय
हे 20-30 बोटी आसपासून न्हू तूं लोकांगे घराको कितें हेडो वयत रे तू गोंय दिलो हा मरे बॉर्डर हिंगा कोर मरे तूं फिशींगू तूं गे प्रायवसी लागून तूं आमके हे कोत्ता वचनाक म्हणून कित्याक दोत्ताय काय म्हणून आं सोरोय सोडाय मरे थिंगा ओंडी मरे ओल्ड मॉक जावं जेमिसन जावं सोंडी आय रे बॉर्डर ह्यो आं तेवूय कोरे आनी हे ते ऑचर्डल्यान म्हणून तेवूय काय मरे ऑचर्डू सेटलमेंट आहा ते गोंयकारा दवराय आनी ऑचर्ड आहा ते तूं मुट्टू न्हू बाबा माणक्यो सोलार आल्या दोचे म्हणून ताल्ले आल्या दोचे म्हणून मागीर ते नुस्तें आहा रे डेफिनेशन कितें रे तेजें इट इज अ फीश ते आनी भेदभाव आहा आं तूं नुस्त्याचे मत भेदभाव करता जाल्यार आनी कितें म्हणपा तुका इंडिया पयले सारके गिन्यानाचे उजवाड घाल आनी आमच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे हाटे येय नाका म्हळ्यार आम कितें म्हणटाय ज्यो बोट धरल्योय दवरून तुमकां VRC आमी तुमच्या हातीन दिल्या फिशरी म्हळ्यार मार्जीन पुलिसांक दिवन आमी तुमकां धाडल्या VRC तुमकडे प्रूफ आहा बोट धांवल्या कितें जालें त्यो कितें कोन्न धाडल्या कित्याक धाडल्या तें हांव सांगता तितून आसलेले ते चारय बोटी चोडो नुस्त्याक तेजें ऑप्शन करून पड म्हूण हें गोलमाल केला सगळो भितरल्यान कितेंय पूण केला पूण कितें कोताय ते कोराय पूण हांव कितें म्हणटा पोतून तेंचे केस जावपाकूच जाय कित्याक आमगे डिमांड कितें आमी इतले त्रास करून हाडले आनी हांवें तुमकां दिले तो धांवल्या कितें जालो बर्थ सर्टिफिकेट आहा तुमचे कडेन सगळें आहा तेजेर ते प्रमाणे तुमी ताका थिंगसून तुमगे कितें कायदो आहा तो कराय तुमी पूण कांयच करपाकूच जावो नाजाल्यार आमी इतले बोट्यो घेवन वचून आमगे बोटी पेट्रोल काबार करून डिझल काबार करून आमगे कामदारां यूज करून कितें फायदो जालो तुमी मातशें सोटाय जाल्यार आमगे डिमांड म्हणटा तो तुमी ताका 15 बोटी कितें केलें तें आमकां कळपा जाय ओके हर्षद हांवें एक सांगता मागीर आमगे पयलीं उलयतालो हर्षद एक पार्टी हिंगा पावसा दिसान येयलो आनी ताका हाडलो हिंगा कोल्या सुकट माताय म्हूण आनी तो कितें म्हणटा पील काडपा टायमाक गाबुडे आहा ते आमी नुस्तें माताय म्हणटा हांव तेको क्वेश्चन कोता खूंच म्हयन्या नुस्त्या गाबूड ना तें म्हाका सांग आनी खूंच म्हयन्या ना म्हणलें न्हू तेदो हांव नुस्तें हाडून दाखयता गाबडेचें चॅलेंज म्हाका तुका चॅलेंज कोता हांव म्हाका हांव तुका दाखयता तूं म्हाका उमक्या म्हयन्यान गाबूड ना म्हूण सांग चोया तूं फिशरमॅन हांव फिशरमॅन तो तुका नुस्त्या गाबडेचें तूं म्हाका उमको म्हयन दी हांव हाडून दाखयता गाबडे नाय त्यो बोटी मागीर सांगता पूण हांव एक पयलो हेका हर्षदा पयलो हांव क्लियर कोता हो म्हणटा ताल्ले मारले म्हूण दोलाय म्हणटा तो दुसरें कितें म्हणटा जोता तेंगे बोट आमगे हिंग दोल जाल्यार आमगे बोट्यो ते दोतले आम तें उलयनाय आमी फकत आमचे बोगले कितें आयले कोण सांगता आमगे गोंयचे बोटीन कोण तोड येवपा जाता म्हणून आमी ओगे आहाय म्हूण तुमी आमकां नाचोवन दाखयताय कोणाकूय ना तुमगे ह्यो बोट्यो डीप सियान तुज्यो तुमकां आनी बायले आनी हुंच म्हणटे बोगले येवपाकूच जायना कायद्या प्रमाणे तूं कितें हर्षद दोन म्हणटा तो कितें लॉ मिनिस्टर रे तुका जाय जाल्यार ताल्ले मारून खूंय येवपा जाता कोण सांगिलां दुसरें आतां हांव शर्मिला सांगता